जी सांगता तुका उलोव्या दोड्यांनी कांयच भियेनासतना मोडबातल्या काळोखांत जावची सुर्याची किरणां एकामेकाक समजून रावची एकवटान दोर म्हाका सोडून दी सगळी चिंतना जिविताची पावलां मारुया आमी नाचतना वेगेत आसतना मोने साफरोना दोळ्यान तुज्या दिसता फुडार आमीन. मोगळ बापा आमी संजेच्या वेळार तुवें आमकां तुजो अवकाश करून दिल्याक तुका आमी अर्गां दिता. आमी आज आमच्या आश्विनाच्या काजारा खातीर तयाराय जावन आज रोसाचें कार्यक्रम संभ्रमूंक आमी त्या मटवाक वेता. आमी थंयसर वेताना आमची जावची आयची कार्यां सर तूं सुफळ कर. आमच्या आईच्या कार्याक तशें मुखल्या फाल्यांनी पुरवान आमच्या कार्याक तूं तुजें दाराळ आशिर्वाद घाल. कसलेंच विघ्नान वारें नासतना आमकां तूं राख आनी सांबाळ. तांच्या कुटुंबाक सगळ्या कुटुंबाक तूं तुजें मोलादीक आशिर्वाद दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन. आमचे उपास सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. Naman Maria, prendor-lhe sunt tu je sănăta strâmt tu să deu, an să devi în forge cu zice Jezus. Mai mă papa când utra când voi tat mea. Eu cu mă deua din zăle pe mami magia, am ce o pasă gincha tu je n-am poi drzau, tu je razam ca eu, tu je cu și sărgază tată și sunt saranza. Naman Maria, prendor-lhe sunt tu je sănăta strâmt tu să deu, an să devi în forge cu zice Jezus. Mai mă papa când utra când voi tat mea. Sosnoso विश्वदितांका येसुमिया निरंतर प्रकाशती पुनदी समानांतर जत में शग्योंदी आमेन. सगळ्या बोर्ड जत में देवाच्या कपटीन समानांतर शग्योंदी आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावाने गेल्या कुटुंबांक आमी हांगा सरीत आसतना घरच्या अंगणा मुखार जाल्लें जाल्यार कार्य आमी घरांत स्वागत करता. पण
ಹೊರೆತ ಕರೆದ ಕುಟ್ಮಾಕ್ ಬ್ಯಾಂಡ್ ಸಂಗಿ आमच्या मदगत्या माटवान दापयता देखून व्हिडिओग्राफर जो आसा आमी सोबी दिसता थोडी कोण तरी हजर आसा सगळे संगी मेळून न्यू स्टार बँडाच्या संगतपणान होरेत अश्विन नितीनाक आमच्या मदगत आमी आपोवया स्वागत करूया सगळ्यांचो ताळयांचो आवाज येवन दी लेट्स वेलकम अश्विन दोस्ताना आमी तांकां स्वागत कर ह्या माटवा भितर स्वागत करता कित्याक बगलेन थावन आयले असो दिसना मदगत थावन येवंक जाय बरो माटो उसोवंक जाय लुबोवंक गेले गुट्ट आमसून दस पावता हेचे दिसा देखून बँडाच्या आवाजा बराबर सर्व आमची मोगाची सैरी दैरी कुटुंबाक लक्षिल्लें आसलें हांगासर येतात Então no bem seirinho redoloso e pavilion sinjam da brito sumar pondelli e subit fergaz Kerala da samang pun manglor de jig dai zona sam आणि या fergaz town वेळार आयल्यान जर केरळा town म्हण शांगसर वेळार पावता जाल्यार तांकां आमी मान दिवन मोगान आपोवन हाडूंक जाय ही जावन आसा आमची संस्कृती न्यू स्टार बँड हाच्या संगतपणान नव्या सैर्यांक आमी आमच्या मदगां स्वागत करया देखून घट्ट थाळयांचो आवाज दिवया बँडाच्या नादा बराबर संगीताच्या वळा बराबर आमी सुमेस्त नव्या सैर्यांक स्वागत करूंक आमा मदगांत आयते जावया लेडीज एंड जेंटलमॅन आय एम इमेन्सली हॅपी टू अनाउंस द अरायवल ऑफ आवर न्यू रिलेटिव्स all the way from Narampadi, Kerala. So let's welcome them. Let's welcome the bride's family, bride Nirmala's family amidst us this evening. Everybody. नवी सैर्यत असताना फुलांनी भांगर खाण घेऊन आयल्यात संभ्रमाची वस्तू खाण घेऊन आयल्यात साडो तांच्या हाती आसा आनी धर्मगोचरो सर्व वस्तू घेवन ती येत असताना तांकां मोगान आमी स्वागत दिवंक आसात की त्या पुर्वाच्या दिसाच्या काजराच्या वरत्यो मला देखाणीक हो जावन आसात बँडाच्या मोगान आनी संगातान ती आमच्या मदगात येतात आनी मुखल्या बसकेर येवन ती बसका घेतात देव बरें करूं म्हणटा बँडाच्या गाबी आमी सुबी दिसता सुरवेर हांव मदगत हजरसच्या श्रेष्ठ वडिलांचो मान वळखून घेता मनात एक बाबा इवन तुमकां मोगान स्वागत करूंक आशेता वा म्हणजे फर्गजीचे सहायक विकाराम संगी हजर आसात मोगाच्या दोन माया मोगाच्यो थाळयो दिवन पाद्र्यापाक आमी सुबेस्तां स्वागत करया ह्या संतोशाच्या कार्याक वड्याच्या गुरुकारामाक इमाने सिफ्रियन लोबो तुका मोगान स्वागत म्हणटा दोन थाळयो गुरुकारामाक आमी दिवया मोगान स्वागत करया संगतच प्रतिनिधीक इमान बगोवन मोगाचो इफकार हांव पटयता ह्या सोबीत कार्याक भुरगो आसलो व्हड जालो आनी व्हड जावन तरणाटपणाक पावलो तरणाटपणाच्या पावंडार आशा किर्लाली संगतपणाची आनी आयच्या दिसा त्या संगतपणाच्या आशेक एक मॅट मात पाटी उरिल्ल्या वखता ते मॅट संपोवन मुखले मॅट फुडें दवरच्याक होरेत अश्विन आयतो जाला मुगोच्यान आमकां सुमेस्त सांग बऱ्यांतली बरी सांज जावन आसा कित्याक ताका बरें मागची सांजी देखून आमी तुमी सुमेस्त हांगासर हजर आसतना हर एकल्यांक पयल्यान पयलें ह्या संजेचे शुभाशय म्हणटा बऱ्यांतली बरी सांज हांव आशेतां सगळ्या लागीं पयलें उतार म्हजें जावन आसा आमी सगळ्यांनी इस्त खूश विंसल्या कित्या खातीर गोत्तो ना होरेत चंगर ह्या कुशीन गी ती ताशा गी म्हाका गोत्तो ना हेणें पुरो खाली सोडल्यांत पूण हेणें थोडीं जाणां मात्र विंसलेली पर्सा म्हणटा ती मात्र बसल्या पुरो पाद्र्या ह्या कुशीन बसला म्हण बसल्यात गी म्हाका कळीत ना पूण आमी तुमी सगळ्यांनी उलयल्यार मात खरें तें बरें जाता मोगाचें न्हू सगळ्यांक आखेर म्हण असो आयकता म्हण आमी उलयल्लें हेच सर न्हू न्हवऱ्या बाबान हातो केल्यार हां सगळ्यांक आयकता जाल्यार तर आमी इल्लें उलोवया अर्धे मिनट बरोबर उलोवया ताचे उपरांत कार्य तें बळान मोगान मुंदरून उरया सगळें लागीं उलयता पयलें वता तुमी सकट बरीं आसात म्हूण येस सर न्हू कोण बरें बरीं नात हातू कला पळया न्ही सगळें बरीं आसात आमी सगळ्यांनी बरें आसल्यार तुमचो बरो संतोश असो आवाज तुमी दिवंक जाय तो आवाज तुमच्या ताळयांत व्यक्त जाता ताळयो जावन आसा तो संतोश असो जिनूस व्यक्त करचें एक साधन खंय एक हातेर खंय देखून आमी सगळें
घट्ट ताळयो दिवन आमचे आजारपण दाखोवया 3, 2, 1 लेट्स गो दादा मला दुंबक बरपरा येतात गी मुखार तुमी आयले जाल्यार कदलांचो व्हिडिओ ना तुमचो येता मुगोचो ना येता जाल्यार रे ह्या कुशीन या येण्याची थोडी कदलां आमी आमची जावन घेवया वय वय बरें मन दाखय सकड मगोचो न्हू मातेरलो ಒಂಜಿ ಎಡ್ಡೆ ಮನಸ್ಸನ್ನು ತೋಜಾದೆ ಮಲ್ ದುಂಬಕ್ ಬತ್ತದಿ ಮೇತ ಚೇರ್ ಎಕ್ಲ ಖುಷಿ ಮಲ್ಪುಲ ನಿಕ್ಲು ಕುಲ್ನಾಗ ಚೇರ್ ಉಂಡು ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಅನ್ನಿಗೆ ನಿಕ್ಲು ಕುಲ್ದಿನ ತೋರು ಮುಂಟಾತೆ ಒಣ್ಣಿಗೆ ತೀಸ ವೈ ಅನ್ನ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಇರ್ ಪಣ್ಣೇಕ್ಲ ಯಾನ್ ಮನೆಯರೆಲ್ಲ ಇತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ಇರ್ ಬತ್ತರೆ ಮೈನ್ ಮಲ್ತಾರ ಇರ್ನ ಪಾತೆರೆ ಆಗ್ತಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಫೋಟೋ ವಿಡಿಯೋ ಕೊಂಡ ಏತ್ ಖುಷಿ ಅನ್ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಅಕ್ಲೆ ನಾ ಝೂಮ್ ಅಲ್ಲಿ ತೆಪ್ಪಡಿ ನೀ ಫೋಟೋ ಇರ सकडांगे मेदून गट्ट ताळयो देवया बरें मन दाखोवन मुखार आयिल्ले खातीर थँक्यू वेरी मच तर मगोचे न्हू सर तुमचे लागीं उलो दिता सकड आमी बरी समजल्या तुमचो उजवो हात तेपटे वयर वाऱ्यार घालना हाय म्हण आपलें सकडें वडल्यान सकडें हलो म्हण आपली आं ओके तर मगोचे न्हू एक हात वाऱ्यार घालप ना दोनी हात वाऱ्यार घालया गट्ट ताळयो आवाज वाऱ्यार आमी उठोवया एवरीबॉडी दोन ओळी पण त्या ओळ्यां भितर आसा हजारांची जिवितां आपोडचें बरेंपण आयच्या दिसा तस्सो नार्ल त्या ओळ्या मुखांतर वळयल्लो नार्ल रोसाचो वळो आश्विनाक आपोडता मात न्ही ताच्या जिविताक तयाराय दिता असल्या गणिताक मुगोचे न्हू आमी तुमी सगळें साकसांव खायल्या तुमकां समेस्तांक मनेस्तीन कार्मेन लोबो आनी तिच्या कुटुंबाच्या नांवे हांव रोशन कुलशेकर कार्याच्या सुरवेर मोगासो मानासो संतोसाचो स्वागत म्हणटा दोन तडी आमच्या जिवितांत आसात एक अवंकवारपणाची एक कुटुंबाच्या जिविताची तसली थर्ड वेंगच्या खातीर आज अवंकवारपण सांडूंक होरेत आश्विन आशेता देखून ताच्या कुटुंबान आमकां हो दीस नेमला मात न्ही ताका बरें मागोवंक आमकां उलो दिला तर मगोचे न्हू हे सोबीत कुटुंब आमचे सगळीं येवच्या आदीं पयल्यान पयलें डीजे ग्लेनाच्या आवाजान होरेत असो दट्टू आनी वनी सांगत आसा तांचो मोगासो कुटुंबांत असो शायन येवंक आशेता संतोष शायनी आनी शायन प्लीज पुट युअर्स टुगेदर लेट्स वेलकम देम एमिस्टर्स एवरीबॉडी वाव स्ट्रेट अवे तो स्टेज के या तुम्ही सगळ्यां वयर येवचें एका घडयेक कुटुंब होरे ताच्या सोबीत कुटुंबांत सदां संगत दिवची ताची दट्टू ओनी आनी मोगासो जावन आसा शायन आयच्या दिसा ह्या वेदीर सोंपतासतना तांकां पळोवन आमी खुशी पावोंक जाय तांचे थंय आमी अभिमान पावोंक जाय सगळ्यांच्या की वर्ती आसच्या होरेताच्या काजाराची जावन आसली आपल्या ओनयेक शायनीक न्ही केदळा तयाराय केल्या म्हाका गोतू ना तिणें म्हाका बुकींग करूंक जाय तो तेम जालो तशें म्हणटा आसतना एका ओनयेक देरा वयर आसचो तो हुस्को तिचे थंय आमकां पळोवंक मेळटा देखून शायनी म्हणटाना शायनींग म्हणलो अर्थ जायत की अंतराळा वयर संद्रेम तुजे वयर तसो प्रकाश सांगताना आमी आमच्या ताळयांचो आवाज दिवन तुका बरें मागता बरें अशें शायनींग दोन गट्ट ताळयो देवया ओनी जावन आसा दुसरी आवय म्हणटात कुटुंबांत आनी तुवें तो एक जबाबदारी सांबाळल्याक अभिमान म्हणटा संतोष तूं कुटुंबाचो मालगडो कांबो मोलादी कांबो आनी बुनादी फातोर म्हणूंक आशेता कित्याक म्हळ्यार तुज्या बाबाच्या ह्या दिसा खातीर तुवें जायती मिनात काडली आसाय दीसभर घडताय कुटाम तूं रुतां करताय आनी कुटाम तूं सांबाळतना आयच्या दिसा एक मोगाचें कुटाम तुवें रुतां केलाय आनी शायनी संगीत तो भान जोडून एका कुटुंबांत तुवें संतोष आनी समाधान हाडलें मोगाचें नदून गट्ट ताळयो ताका आमी देवया बरें आशेवया बरें मागया होरे ताच्या दट्टूक अभिनंदन म्हणटाना थंय पळोवया शायनाक तो कसो दिसता पळय की म्हाका ते पळयतना पाद्र्याप जाता म्हणल्यार बघता तो अन्य कितें सांग शायन हाय म्हूण सगळ्यांक व्हडल्यान हालो म्हणूंक जाय तुवें हाय आनी हालो म्हणचें हाय हॅलो तुमी घाले म्हणटा ताका तुमी काय उलयना हाय हालो गट्ट म्हणा पळया ओके शायना पळोवन खुशी जाता की तुमकां सगळ्यांक आर यू ऑल हॅपी ताणें रजा घालून सांजेच्या वेळार रोस जाता इसकाल सुकयला म्हण चिंती नाका ताका एक दोन गट्ट ताळयो दिया आनी उल्हास पाठोवया कित्याक ताच्या बापूचे रोसाचो संभ्रम आज तो उबो करनासा तर मग न्हू आयच्या दिसा होरेत आश्विन अशें म्हणटा म्हज्या जिवितांत हांव तिच्या गर्भांत जल्मल्ल्या घडये येता न्हू तिणें म्हजें पालन आनी पोशण अशें केलां की म्हाका राया बरी पळयलां जाय जाल्लें हांडिलां म्हज्या जिवितांत तिणें आपोडलां मात न्ही म्हजें जिवीत तिणें रुपांतर केलां ह्या दिसा तिचे संगी म्हजी मेटां काडून हांव ह्या वेदेक येवंक आशेतां तर मुगाचे न्हू मोगाची आवय कार्मेन लोबो ल्हान आसतना पुताक हातीन धरून इस्कोलाक सोलून व्हरताली पूण आयच्या दिसा पूत होरेच जाला म्हणटा आसतना आवय आपल्या बेसांवांनी पुताक आमामत घात आपूण हाडटा आश्विनाक ताच्या मोगाचे मम्मी बराबर स्वागत करया आमी सुमेस्तां हियर वी गो न्यू स्टार ब्रास बँड नवरो बाब बोरसुबीत दिसता आपलो वावर अबुधाबीन करता निर्मलाक तो विंचता आनी तिचे संगीत जिवीत बांदूंक आशेता परवांच्या बागी दिसा
तर मुगोचे न्हू हो दीस तसो जावन आसतना ह्या कुटुंबांत इल्लें सड्ड खावंक ताकात दिल्लें म्हूण म्हाका भोगता देखून इल्लो लांब तत्तो दिसता न्हय गे म्हणणे कितेंय जावं ताका बरो मोग दिला सगळ्यांनी ताची बरी सांबाळणी केल्या आनी ताचे थंय एक पळोवन सो तुमी अस्मिताय म्हणवे ताचो बरो हांसो तो ताच्या आशा मुखां सगळ्यांक ताच्या मुठी भितर दवरता आनी तो असो मुगोचे न्हू आमचो आयचो सोबीत सुंदर हरेत्राय अश्विन नितीन लोबो ताका आमी दोन घट्ट ताळी असो आवाज दिवन उल्हास पटोवया अश्विन कंग्रॅच्युलेशन उल्हास म्हणटा परबी पटयता तुका पळोवन आमकां खुशी जाल्या वा मंजुरान फाटल्या इतल्या वर्सांनी उण्यार एक 500 वयर रोस केल्ले आसात पूण इतल्या उबाऱ्याच्या वेदेर उबो रावल्लो पयलो हरेत तूं जावन आसा शिप्री काले म्हणटाय इतली एक हायटाची वेदी कोणनी दीस करूंक ना न्ही आनी अश्विनी जाय की बागी सड्ड उबा राय आसाय आनी जिवीत तुजें जिवीत आनीक उबाऱ्याक पावोवन जैताचींच ती बेसांवां दिवं दी म्हूण आशेता कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा पळोवया आमी मोगाच्या कार्मीन बाय कितलो संतोश तिच्या तोंडार आसा तिने थंयसर एक कुटामृता केला कुटुंबाची सर्व बरेंपण तिणें सांबाळलां बरें कुटाम आसा करच्यान ती पेसाडल्या जायतो वावट आनी वावर तिणें केल्लो आसा तर मुगोचे न्हू ह्या मोगाच्या आवयक आमी हक्कान मानान गौरवान बरें कुटामृता केल्ल्या पुताच्या रोसाचो संभ्रम उबो केल्ल्या आनी मानाची येजमान जावन ह्या वखदां ती उबी आसल्या घट्ट ताळयो असो आवाज दिवन उल्हास पटोवंक जाय कार्मीनबाई सगळ्यांचे नांवी अभिनंदन म्हणटा बरेंच मागता तुका बरें जावं दी तुज्या जिवितान म्हण आशेता तींचे नांवी पयलो मानाव दिवंक आशेता वाड्याच्या गुरुकरमा मने सिप्रियन लोबो तुवें मुखार येवचें हजर आसल्या सर्व वळ्याच्या नांवी ओमान असो पान पडत कसो गौरव तुवें स्विकार करचो आनी ह्या कार्यांत तुका आमी पयलो मान दिवन येवकार पाठयता दोन घट्ट ताळयो वाड्याच्या गुरुकरमा मेटां सोडून वयर येवन हांगासर येवन हें पान पडूदाक तुवें खाण घेवंक जाय म्हणून उलो दिता आनी येजमान्यान आनी येजमानीन ताका पान पडूदाक तें गोवन पळया तें पान पडूदाक खाण घेतना चुरा पावले म्हणटाय गे गुरुकाराम तशेंच राव जायत गी आनी संतोश तुजे लागीं उलो आसा सोबीत सांग पान पडूदाक आयलें म्हण सांग पयल्यान पयलें पान पडू दाखयले समेस्तान पाठ पडू दाखयले समेस्तान पान पडू दाखयलें पावलें म्हणटात की वय दोगां जाणांक आमी पान पडू दिवंक आसा गुरुकारामा पयलो उलो दिता फर्गस बिगार सोडा आज करता बाब जेम्स डिसोजा ताच्या नांवी सायक बिगार बाब आमचे संगी आसात बाबा इवन फादर मुखार येवन ह्या कुटुंबाच्या नांवी आनी वा म्हणजे फर्गस कुटुंबाच्या नांवी तुमी पान पडूत कसो मान खाण घेवंक उलो दिता दोन घट्ट ताळयो पाद्र्यापाक आमी दिवया आनी मोगान ताका स्वागत करया देव बरें करूं संतोष आनी मम्मी देख्खे मुखार या पान पडूदा खाण घेया हातांत आनी हांगासर रावा तुमी सैर येत आसतना आमी तांकां बँडार आपोवन हाडलें पूण ओ मान तुमकां दिवंक ना तुमचे पैकी कोणी दोगां जाणां मलगड्यांनी मुखार येवचें आनी नाराम पाडेकारांनी पान पडूदाक स्विकार कर नव्या सैऱ्याचो मान आनी गौरव तुमी ओळखूचो दायकन मुखार या येजमानीच्या हातीं पान पडूदा खाण घेया दोन ताळयो आमच्या नव्या सैऱ्यांक आमी दिवया ह्या कार्यान तांकां मोगान येवकार मागया नव्या सैऱ्यांक पान पडूदाक चेंबाक याद दिया जैत गे वा मंजूरचे उदक आ पळय जिविताची जर म्हणल्या बरी तें पियेल्या थान लागना तितलें बरें उदक हांगासर मेळटा त्या देखून पावले म्हणटात की हय देव बरें कर मुखार दवरया आनी तें तसो न्हवऱ्या बाबाक उलो दिता तुज्या खातीर लिव्या इव्हेंट्सान एक सोबीत चेर हाडला न्ही गे वयर बसल्यार मैसूरच्या राया बरी तूं दिसताय देखून एक गडी भर सगळ्यांच्या नांव उलो आसा हरेतान अश्विनान त्या बसकेर बसोंक जाय पळय गे बसच्या राय कसो बसता तो सत्त बसय त्या हां तोय सोबीत जाला वय आतां म्हाका इल्लें कन्फ्युजनय जालें व्हडणें तो ताच्या रोसाचो दिसा सुडास करता न्ही गे शायनी संगी काजाराचे दिसा व्हडणें कितेंय जावं संतोष केदाळे संतोषान असो व्यक्ती गे त्या नांवान तो संतोष आसा कितेंय जावं आवय बापय मुखार आवय भाऊ ओनी पुरादायकन मुखार बसा हांगासर तुमी तुमची बसका काण घेया म्हज्या जिविताच्या हर एक मेटांनी ताणें म्हजो संगात दिला तो संगात म्हज्यान विसरूंक जायना म्हज्या मती पडद्यांत हांव तो माजवून वचना तो संगात भोव गरजेचो तो संगात आशिर्वादांनी भरलेलो आनी तो संगात जावन आसा म्हजें जिवीतच बऱ्यापणां पावयलेलो वय तो संगात दिलेलो व्यक्ती कोणीय न्ही सर्ग आनी संवसार सोदनी जावन आसा देव देवा वरवीं मात्र हें साध्य म्हूण हांव मतींत हांव काळजांत हांव आनी जिवितांत हांव वळखता म्हणटा हरेत अश्विन देखून म्हज्या जिविताचो हो दिसी ताच्या नांवान हांव सुरवाता आनी ताच्या नांवाच्या त्या बऱ्या मोनाची बऱ्यापणाची आनी बऱ्या अस्मितायेची मोर मारून म्हजें काळजें आयचो दीस हांव आराम करूंक आशेतां देखून उलो दिता हांगासर मागण्या विधी संगी हें कार्य आराम करचे खातीर गुरुकारामान मुखेलपण घेवचें पाद्र्या बसात आमी कुटुंबाची सर संदे मुखार या मागण्या विधी संगी कार्य आराम करया आमी सुमेस्ता उबे रावचे लेट्स ऑल रायज इन वॉक ऑल मायटीज ब्लेसिंग ऑन दिस सेलिब्रेशन ऑन दिस ऑस्पिशियस इवनिंग ऑफ रोज सेरेमनी ऑफ अश्विन
आपल्या समेस्तांक ह्या संजेचे शुभाशय पटयता प्रत्येक जावन आयच्या दिसा अश्विन ताच्या रोसाचे कार्य आमी संभ्रमत आसतना देवाचे आशिर्वादा मागचे चड गरजेचें. जें देवान सोडिलां तें मनीस मडिनाय म्हणटा सुवार्थेगार पुरवांच्या आयतारा दीस 11 वरार वामांजोर फिरगजेंत अश्विन तशेंच निर्मलाचें लग्न कार्य चलचार आसा. ताचेरय देवाची विशेष कृपा आमी मागया. ह्या दिशेन सर्व आमची गोर संमतीन धरून ही मागण्या विधी आतां आमी प्रारंभ करया. एका कंतारा मुखांतर संगत आमी गावया. एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या. एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाताव एकाच कळसान तुजो मोग करताव एकवटांची येवंक रेखताव पवित्र स्नानांत आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं कर आमकां पवित्र केलाय पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सासणीक जिवीत आमकां जोडून दिलाय. एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाताव एकाच कळसान तुजो मोग करताव एकवटांची येवंक रेखताव. आतां आमी आमोरी म्हणची. सुमेच्या बोडव्यान मरिये बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरूय गर्भस्थ जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आपले सुमेची साक तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगाता स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगाता स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे मेम पसोद विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पाव जावचे खातीर मागया येसू आमडेच्या स्पिरिच्या पुतान क्रिस्तान शापोन घेतले आमी जण जाल्या ताच्या कष्टांनी कुसारवी जन्मच्या आनंदा कंपासे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वचपून आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे आता आनी सदां सर्वदा. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे आता आनी सदां सर्वदा. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशे आता आनी सदां सर्वदा. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सरिंज सायन म्हाका दिला तुज्या तब्येत म्हजी मोदूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. ससनाचो विशोधी तांकां येसू निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशय घेवन दी. आमेन. सांव पावलान एपेसकारांक बरयलें पत्र. ह्या पासत हांव बापा उजीर सरपडोवन मागता. अर्ग आनी संवसारी हर एक सर्गीय आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव ताचे तावन घेता. तो आपले महिमे बरी संपत्ती तावन पवित्र आत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्करणाक गटाय दिवन तुमकां दृढ करूं. अशें बावर्ता वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्तच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापोची सकत सर देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमचे जिणयेची पाळां रोंबूं. मोगाचेर तुमचे जिणयेची बुनयाद पडोवन गट आसूं. समजणे वर्तो क्रिस्त सोमोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी बरूं म्हूण तुमच्या खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता. आमचे तें आपली सकत चलयतले आनी आमी मागता ताचे प्रास वा चिंता ताचे प्रास कितल्याकी चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेन आनी जेजू क्रिस्तातय महिमा जावं संततीचे संतते पर्यान ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचे उतर हें 2 मिनिटां आमी बसया. मोगाच्या भाव भयणीनो व्हरतो संतोशाचो दीस आज खंडीत जावनी. अश्विनाक पळयत आसतना हस्त्या तोंडान
आमचे मदेगात आसा. खंडीत जावनी हांव चिंता बेगीनच निर्मलाक मेळोंक म्हूण सांगून आयतो रावल्यार बरें दिसता. ही घडीत तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. 1.5 वर्सां आदीं एक लग्न सक्रामेंतांत भाग घेवंक म्हूण हांव गेल्लो आनी सडावत मस्तू काजरांत ह्या वर्सा आसली. हांव मिलार फिरकजीन सेवा दिता आसतना आनी सबार काजराच्या सक्रामेंताक हांव वेतालो पूण सडावत वचनातलो. पूण ह्या एका लग्नाच्या सक्रामेंताक हांव हट्ट दवरून गेल्लो. पळया मिसान भाग घेवया म्हूण सांगून. कारण एकच, त्या कुटुंबांत ते चेडूं प्रतीक जावन सबार कुडींत ऊण आसून आनी ताच्या जिवितांत पयले मॅट जावन ताच्या न्हवऱ्या सांगाता तें आल्तारी मुखार सोबोवन आसलें. आनी न्हवऱ्याक पळयत आसतना घटमूट दिसता, सोबीत दिसता. ग्रेस्त मंथनाच्या कुटुंबांतलो कितेंच उणें ना. पूण चेडूय एक व्हडल्या कुटुंबांतलें, ग्रेस्त मंथनाच्या कुटुंबांतलें. पूण चेडवाक खाण आयकनात थोंड येना आनी एक पांयाचें सोमाकाट बोळ ना आनी हाताक एक ख्यारी दवरनो तें त्या थंयसर आल्तारी मुखार बसलां. आनी सगळें लग्न सक्रामेंत जावन ताचे उपरांत पाद्र्याप थंयसर मुखार येता आनी चेरके कडेन विचारता, तुका कितें भोगलें ह्या चेडवा लागीं तुका काजर जावं? कित्याक म्हूण सांगल्यार ह्या चेडवाक सबार ऊण आसात कुडींत. कितें म्हूण भोगलें विचारलें. ताका तो चेरको एकच उतार म्हणालो, खाये ना फादर, देवान म्हज्या जिवितांत ह्या चेडवाक बरोवन दवरलां कोण ना. त्या चेडवाक हांवें आसा तशें स्विकार केलां आनी मोरता पर्यंत ह्या चेडवा बराबर हांव आसा तशें जियेतलो म्हूण सांगलें. खंडीत जावनी म्हाका संतोश जालो पळोवन त्या एका चेरक्यान त्या एका स्त्रीयेक आसा तशें स्विकार करन, लग्ना बेस जियोंक सक्रामेंत स्विकार करन फुडें सरता आसतना खंडीत जावनी आमकां मात्र न्ही सोमेस्तांकी असलें घडीत पळयत आसतना खंडीत जावनी संतोश भोगता. सर्वज्ञा एक बरें उतार सांगता, जर तर तुजे कडेन खर्च करूंक पयशे आसा जाल्यार, तुजे लागीं रावोंक एक सोबीत बिडार आसा जाल्यार आनी तुका सांगले बरी आयकोवची एक फावोती सांगातीण आसा जाल्यार सर्गाक उजो लाय म्हूण सांगता. तशें म्हळ्यार सर्ग आसा करचें कोणें आमीच ह्या संवसारांत. आनी प्रत्येक जावन लग्नाच्या जिवितांत जर तर कुटाम बरें वळता जाल्यार खंडीत जावनी थंयसर सर्ग आमी आसा करयेत. अश्विनाक दोतोन काणगेत आसतना सबार जिवितांतलीं गणितां ताणें म्हजे मुखार दवरलीं आनी खंयच्या कश्टान तो वयर आयलो कुटुंबांत. परच्या दिसास ताच्या नव्या घराक हांवें बुन्याद फातर घाल्लो आनी बेगीनच ताचें घर जावचें आसा. कुटुंबाच्या कश्टान म्हणल्यार बरीं ते बांदते आसात आनी परत दुसरी बुन्याद घालूंक विचार आसा. अश्विन निर्मला सांगता लग्नाच्या जिविताक आनी हाचें 6 पावलाचें पत्रां वाचल्यार त्या मोगाची रुंदाय गुंडाय सगळें कितें आसा क्रिस्ता समोर दवरून क्रिस्ताक पयलो जागो दिवन जर तर लग्नाचें जिवीत आमी सरताव जाल्यार खंडीत जावनी सोडदोड माया मोग कितलेय कश्ट आसूं दी तें जियोंक साध्य जातलें. आनी अश्विनानी ताच्या उतरांनी सांगलें आसा म्हजे लागीं, फादर देवाक म्हजो पयलो जागो आनी उपरांत सगळें हांव करतलो म्हूण सांगून खंडीत जावनी मोगाळ अश्विन रोसाचें कार्य आनी परवां लग्नाचें कार्य देव तुज्या जिवितांत आसूं दी, देवाक पयलो जागो दी आनी कुटाम तुजें वाळोवन दी, संतोशाचें मोगाचें म्हूण सांगून जावं दी आमा सोमेज तांचें मागणें. आतां आमी उबे रावया आनी आमचे सबार गोरसो आनी मागणी कितें आसात सर्गी आसच्या बापा समोर भेटोवन दिवया. तुमची जबाब जावं दी. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. मोगाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्न सोबीत स्विकार करच्या जोड्याक देवाचो मोग शिकोवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण आमी मागता. आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आज रोस पुसच्या अश्विन ह्या न्हवऱ्याक तूं कृपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुकाळ कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, अश्विनाच्या आवय बापूय आनी ताच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, परवा संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुज्या कृपेन यशस्वी कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सोम्यांचे केले मागणे सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज समखायो, जे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रार्थुया.
सर्गींच्या मुगाळ बापा ह्या रोसाच्या कार्या मुखांतर तुवें आमकां संगत हाडल्यांक आमी तुका अर्गां दिता. अश्विनाचेर ताच्या होकले निर्मलाचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजी विस्तार बेसावां घाल म्हूण मागता. परवा आयतारा जावच्या सगळ्या लग्नाच्या कार्यक्रमाचेर तुजी दया आसूं ही प्रार्थना आमी करता. खाना शारांत लग्न पवित्र केल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. निमाणे कंतार आमी मरयेचे मसत मागून कवया. बोडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां बचावेची. केदे वर्ते बाग मोरयेचे प्रसन्न जावचे आपल्या देवाक. आवय तरी हांव रावचे सर्बे सावच्याक देख साव सोपच्याक. बोडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागीं सरया तिच्या मोगान वाडती आमकां बचावेची. मोगाळ पुत्रा सोवेन अंखार मरे आशीर्वादी आमकां सांजुजे आमकां सोत विनंती कर. भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मुगोच्यो न्हू आमची संगी आज दोग आश्वीन आसात. एक होरेच जाल्यार पाद्र्यापे आश्विनंद जावन आसात. त्या देखून हांव पाद्र्यापांक तांच्या पयल्या नांवान तापयला इवन म्हणून तेंच आज बाबा आश्विनान होरेत आश्विना पासून मागल्लें आसा. ताजे सांगता वड्याच्या गुरकरमान सांगत आसा तुमी सगळ्यांनी सांगात दिल्लो आसा. त्या देखून ह्या मुखेलपणाक हांव मान बगून तुमचे सगळें सोदून घट्ट थाळी आसा वाज तांकां वाशेता. देव आमचे खातीर सर्गार आसून सकला देवून आयिल्लो खंय पवित्र पुस्तक सांगता. आनी बेसावां खाण घेतना आमी सकलां देवून वडिलांची बेसावां खाण गेल्यार तातूंत एक मोल आनी अर्थ आसा. देखून मेटा देवून तूं ये हांगासर उबो जा आनी तुजे लागसार तुज्या मोगाची मनशां तुका बेसावां दितलीं आनी तुज्या जिविताक ती बरें आशेतलीं. सक्कड आमी बरें आशेता जाल्यार वर्त्यांतल्या वर्त्या रितीन बरें आशेवचें जावन आसा. आमकां जल्म दिल्लेल्यानी आवय ती संवसारांत वर्ती जावन आसा. कार्मीन भाई तुका मुखार आपयता. तुज्या पुताक आयच्या दिसा वरेग तुवें दाराबस्त बेसावां दिलें ती कितली म्हूण तुका कळीत ना. ताचे पासून मती भितर तुवें मागल्लें आसा तें तुका मात्र कळीत. पूण आयच्या दिसा तुजो पूत ह्या एका हक्काच्या बंदरार उबो जाता आसतना खोशी पावोन बेसांव दी बरें माग. एक सोबीत फोटोक पळया दोगांय जाणां रावन फोटोक पळया. तो हांगा तावन काडटा तो कॅन्डीड म्हणचें ताका जाय ती दट्टवानी वनी मुखार येयात. संतोष शायनी तुमच्या भुरग्या संगी बेसावां दिवचे खातीर. दट्टवानी वनी हांगासर तुवें बेसांव दी. कामोरीजन मम्मीचे बेसांव बघून सवय जाल्या. आज बाप्पूचे आणि मम्मीचे बेसांव मा कॉन्ग्रॅच्युलेशन म्हण एका फोटो पोज दिया बाई. संतोष तू ये बेसांव दी तुझ्या बाबाक. तुमचे फोटो काढया आम्ही. सकडवरनी मलगडी आसा माने सिसिलिया डिसोजा मोगाची आजी एक मुखार आपयता. येवंक जाता की माईक मुखार पळय माईक एक दोन ताळयो दिवन आमी मोगान मुखार स्वागत करया. ती आपल्या नातवा बेसावां दितेली आनी बरें आशेतेली. वडे सुगुरकरम आनी प्रतिनिधी मुखार या बेसांव दिया. सिप्री दट्टू संगतस प्रतिनिधी मुखार येयात बेसांव दिवंक. फावुस्तीन आनी फ्रिडा डिसोजा. खास कुटुंबाची मावळे मामयो कोणी आसा जाल्यार दायेचे आनी गोत्रां दायकर मुखार येवचें बेसांव दिवचें. सगळ्यांनी न्ही दायेचे आनी गोत्रां मुखार येयात.
म्हणे बेसांव दिवं ना जाल्यार येवचें बेसांव दिवचें बेसांवां दिल्ली येनाकात घरा दिल्ली येदोळस कोणें दिवं ना जाल्यार तुमी मुखार या उपरांत पावोल्लीं आसा जाल्यार ब्रदर जोसेफ आसात आमच्या संगात स्नेहाला येतो ब्रदर तुमकां मोगाचो स्वागत म्हणटा छाती व्हरतें पांकी व्हरतें काम ते करनासात देखून हांगासर तांकांय तुमच्या नांवी मोगाचो येवकार आसता वेगी आमी वया बेसांव दिवया कित्याक घडाई केली जर कार्य वय तडव जाता वय शायनीची वडिलां आसात हांगासर तांणी मुखार येवचें वय कोट मादारां शायनी तूंय जॉयन जाता तांचे वरता जाय ती जाल्लें सुनो वय सैरी या बेसांव दिवं ओज्या केतेल्यांनी ओज्या कोसूंक जाय म्हणून उलो दिता दिसानी आमकां राखता आमकां पोसता दिसानी राव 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 जाऊ नाव उलोवून आसा न्ही तुमचें नांव सांगा आनंद भाऊजी भाऊजी आनंद भाऊजी रीटा बाय विनय डिसोजा निर्मला सोबू आशर हांव रेश्मा निर्मलाची बाय हांव भाऊजी निर्मलाचो विन्सी हांव वेरोनिका निर्मलाची मावशी मोगाचें हांकां सगळ्यांक तांची वळख दिल्ल्या खातीर मोगान आनी मनान दोन घट्ट ताळयो आवाज आमी दिवया बळ्या सुबे दिसता जोरान सगळ्यांक आवाज येवं दे नव्या सैऱ्यानो परत एक बोटी तुमकां मोगान स्वागत म्हणटा तुमची बसका काण घेया तर कोणी बेसांवां दिवन जालें म्हूण चिंता बाप आयवन तुमकां मुखार आपयता एक घडीभर सगळ्यांच्या नांवी होरेताक जराल बेसांव दिवच्या खातीर सुबे दिसता उबे रावा पळया तुमचो उजवा हात उबान फुडें दवरा हांगास अश्विनाचेर प्रतीक सावनो देवाची सुभम आशिर्वाद आमी मागया आमचो उजो हात उखलून धरया सरपदवेदार देव अब्रामाक इजाकाक जाकोबाक दिल्लो आशिर्वाद तुकाय आपल्या आशिर्वादांनी भरूं आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो अश्विन तुजेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन एक घडीभर कुटाम या पाद्र्या पासंगीक तस्वीरेक रावा सगळें कुटाम या दायकन बसा मोगाचें न्हू थंयसर पावुल्लें आसा वज्या घरांक पेलिकुळाच्या दारवाट्यात येवन हांगासर स्वागत करचे खातीर थोडे वज्या घार पेलिकुळा वचून मनजान तेगे पळोवन आयल्यात खंय जायत गी पूण तांकां दुकोर थंय मेळ्ळो ना खंय मागीर पुरा मेळ्ळ्यो खंय तांकां सकड आतां हांगासर वज्या घार आज कार्य आसो तो माटो उसोबोवच्या वज्या संगीत आसतना स्वागत करूंक आयती रावया आमी तुमी सुमेस्ता वजी आयती जाल्यांत पयस पयस तावन आयलेली मामल्या रायांनी बांदलेली तातूंत जायत्यो वस्तू आसात जायत्यो वरव्यो आसात जायती मनजती आसात जाय जाल्यार धिरवी आसात आनी खंडीत जावन आयच्या दिसा ही वोजी आमा मदगत आमी स्वागत करता आसतना कार्मीनबाई म्हणटा वज्या घरांक हांव स्वागत करतली देखून कार्मीनबाईक हांव मुखार आपयता हांगा तुवें रावोंक जाय तुज्या मोगाच्या भावांनी आनी गुटमादारांनी बांदलेली वजी वज्याच्या गुरकाराच्या मुखेलपणान हांगासर येता आसतना खरी स्वागत सिप्रीच्या बँड थंयसर बँड फुंकता आसतना वज्या घरांक आमा मदगत स्वागत करूंक आमी तुमी सगळें आयती रावया आनी बँडाच्या आवाजा बरोबर ती ह्या मटवा भितर प्रवेश घेता आसतना आमचो तुमचो सगळें संतोश आमी व्यक्त करया तांकां मोगान येवकार दिया हि वी गो विथ ओजे पीपल अनिलू सांगता बंगारता बिस्कीट बाई दन म्हणलो सगळ्यांच्या कानात वचून आसा शायनी सांगून न्हय गे शायनी तूं हांगा हे जाय ते संतोश सांगा तर
म्हज्यान घाल्या म्हूण सांगून देता ती तितली खुशी तितलो सुंदर सगळ्यांक आसा. ओजी कांटीन बोरून गुडे दोंगर देवून माटवा भायर जमल्या रेविवा ओरून गुडे दोंगर देवून माटवा भायर जमल्या रेविवा आश्विनाच्या रोसाक ये नुरेगलेस म्हण्या ओ ऐका रे अळे आम्ही आश्विनाच्या रोसाक आणि पल्यांच्या काजाराक म्हणून पैसे न्हू ताचे बापले मावशी दाईजी पुरा मेळून आम्ही मस्त वरवी हाडनायल्याने आम्ही हांगा माटवाच्या भायर आसा. दिसता तुम्ही आम्ही भितर येऊयात गे खंडीत जावन गे ओके या रे या मंजुराचे बँड आसा आश्विनाचा रोस गर्द करीचे ने सक्कट बँकाट आली पळया देवळ्यांक टावास तांकां सुबह दिसता सक्कट तुमची उजी वयर उखला सोमे सांग दाखया तुमची उजी. हा मंड सरा ये या विकी या सक्कट तुमची वयची वयर उकली या बळ्या सोमे सप्यांकडे आली या. वा भारी खुशी नवऱ्या बाबा नेले मुखारे म्हणजे बळ्या अळे ताणे बेसप्प सोपालो लयलो म्हळ्यार आपल्या केरळान माते ते व्हडले व्हडले बेसप्पची पानां मेळटात गे न्ही हांगा मेळना हांगा धाकटीन तसची ताणे सगळ्यांक कळीत गेले न्ही गी आनी आतां बारी खुशी वय करचे यजमान्या केरळा तावून धाडले होय केरळा तावून धाडले बारी खुशी जाली. येजमान्याच्या नांव हांव तूं म्हणटा ती हांगासर पटल्यान रावल्यान मुखार येतात की तुमी दोगांय जाणां पळया दट्टू आनी मगाची उन्नी सांगात सावय वज्याच्या गुरकारामांक पळय थंय आसा किती व्हडली सत्रीताची पळया दोग जाण आसात वज्याच्या गुरकाराम मारी गुरकाराम आनी व्हडलो गुरकाराम म्हण पळय तांकां दोगांय की पान पडोवता दितात की पळया मुखार वचून हे वज्याचे गुरकाराम पान पडोवता पावले म्हणटात का अरे एक फोटो तुमी चेंबूय दाखया तुमचें तोंड दाखया ती पाट दाखयनाकात नाही कितें सांग मारी खुशी जाली नवऱ्या बाबा सगळ्याचे मारी खुशी ओडे पैसा न्हू गुंडोता बरो उतरोन पिळकुळाचे हे पुरो उतरोन आयल्या आता आमचे आळू वजे आळू करीचे न्ही होय तशें आमचो मावळो आळे मस्त फाटी रावला मावळे बी मुखार ये तूं फाटल्यान खंय रावलय ओन आणना ताचे पॅन कार्ड सामने बेंड जाल्या एका क्वेश्चन गेल्ले बरे घडटा न्ही ये मुखार ये संतोष देखी मुखार येता मम्मीच्या नावी एक पळ्या मुडी आकी लात दीजे मुडा देवी पळ्या देवी पळ्या देवी लो जड आसा लो आळू आळू हा बारी खुशी सक्कर तुमची ओजी देवी या पळ्या बारी सोबीत कंदोर या पळ्या आमी कंबो काटा सोडल्या पाटी दोरा बारी खुशी जाली ताणें कंबो सोडलो पळोवन बारी खुशी जाली न्ही गे नट्ट बारी काय केळ्याचे गडाय लवरी हांगा वामनजी तरणाटे बारी जोर आसा ते लो दोर सायडीक म्हणून लायन मागीर फळे पाटी येता हे करचे आसमान्या आता ओजी पावली आता ओजाचे फोद म्हणून इला गर्द करचे न्ही खंडीत जावन हय बारी तुमी इतलें बरें हाडलें म्हणटाना आमकां खुशी जाता आनी तुमी पोद म्हणाजे सगळ्यां पळय ओज्या घरा मुखार या पळय सकड मावळे मामियो पुरा मुखार या पळय हांगासर या घाल दुदें व्हडलें दुदें हाडून आयल्यान तें हे ओज्याचे गुरकारामा आमकां पोद म्हणाजे आमकां संतोष पवयचे तुमी सुरू करुया आम्ही धावून आयल्या आसा केल्ल्या रोसा कार्याक वर्त्या माई पसान आमकां आपयला तांच्या संतोषांत पात्र घेवच्याक काजरा आदे गर्द कार्य ते अर्थ बरीत मंगळूर घरांचे
मलगडांनी आमकां दिल्ले ते दायज जालां क्रिस्तांव लोकांचे काजरां आदें गर्द कार्य ते अर्थ भरीत मंगळूर घरांचे मलगड्यांनी आमकां दिल्ले ते दायज जालां क्रिस्तांव लोकांचे आमी धांवून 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 आयल्या आसा केल्ल्या रोसा कार्याक वट्या मायपासान आमकां आपयला तांच्या संतोशांत पात्र घेवच्याक सैरी दैरी सर्व मेळोवया ओव्यो संगी बुधबळ सगोवया नाल्ला तेल्या नवऱ्या मागोवया रोज पसून शुद्ध करोया एरी सर्व मेळोवया ओव्यो संगी बुधबळ सगोवया नाल्ला तेल्या नवऱ्या मागोवया रोज पसून शुद्ध करोया आमी धांवून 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 आयल्या आसा केल्ल्या रोसा कार्याक वट्या मायपासान आमकां आपयला तांच्या संतोशांत पात्र घेवच्याक मातृमणी सक्रामेंतांत रसनाराची कोरपा लाभात जायत्यो आयजी आयज आसात साक्ष दिता आयचे रिवाज मातृमणी सक्रामेंतांत रसनाराची कोरपा लाभात दायज्यो आयजी आयज्यो आसात साक्ष दिता आयचे रिवाज म्हणा आमी धांवून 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 आयल्या हांगा आसा केल्ल्या रोसा कार्याक वट्या मायपासान आमकां आपयला तांच्या संतोशांत पात्र घेवच्याक नवरा मुखार ये फाटल्यान काही मुगा सगळाय मुखार ये तू काही ये गुरकारामा तू काही फाटल्यान तू आमच्यात ये गुरकारामाचे स्टेप घालचे बड्या गुरकारामाचे थोडे स्टेप शिकाय बड्या विन्सी तुझे स्टेप्स बड्या मैं पेरामाचे अम्ब्रेला स्टेप पाहत असो एक वा भारी खुशी भारी खुशी हे घरचे यजमान्या यजमान्याच्या नावी ओ म्हणटा आता आमच्या आदले रिवाज पुरा सांभाळलो रिजन म्हाका बारी खुशी जाली ते रिवाज सांभाळूंक आसा पूण कोण आहे की ते हाडला म्हणून सांगताय की ते सांगया मागीर सांगताय की आता सांगूंक गेल्यार बरो रामुसर म्हणजे लिस्ट मुग दोनशे ना तिथे व्हडली लिस्ट आनी केरला मुसर पावल्या म्हणटा केरला मुसर पावल्या म्हणटा केरला मुसर पावल्या की आता आमच्या आदली संप्रदाय आम्ही सोलो नोरया होय सोलो नोरया बेनसो कुवाडा कातरसो होय ए मित्तो पहिले मंत्री आड रे खंय दरले रे इल्ले पाटी दवरी आमी इल्ले पाटी की मंत्री आड सकड वचें करा लागीं उलो आसा मागीर रात्रेक वचना का एक ग्रुप फोटो काडूंक का देखून सगळ्यांनी रावचें काडया काडया हे आताचे काले ते डिजिटल काले कुल्फी कुल्फी नाही सेल्फी सेल्फी की कुल्फी कुल्फी म्हणून सांगचे आमी कुल्फी म्हणजे स्टोरान मेळटा आमकां होय गे कोत्तो ना म्हाका इल्ले येताना वाट सांग दायता सीधा गेले आनी उजव्याक मेळ्ळे आमी येताना सीधा गेले सीधा आमी हांगा मान म्हणजे पार्का बसर पावल्या म्हणटा हा भारी भारी खुशी खंय गेला नारलांनी बुराडी आंबळे आमी नारलांनी बुराडी हांगासर दवरया नवऱ्या बाबान हांगा मुखार रावचें मानाच्या मनशांक मानेस अलेक्स डिसोजा मावळो आयतो आसाय गी अलेक्स मावळो खंय आसाय ओके कार्नेल मावळो आसाय की कार्नेल डिसोजा खंय आसात मुखार रावचें सांगात थॉमस माम लुईस माम ओके लुईस माम येता काय की दोन घट्ट ताळयो दिवया आमी सगळीं इस्ता तर आतां उलो दिता संतोष तुजे लागीं मम्मीच्या नांवी तुवें नारलांनी कोयती तुज्या हातान काण घेवची पयल्यान कार्नेल मम्माच्या हाती दिवची नवरो बाब मुखार रावताय गे हाश्विन हांगासर ओके यजमान बाय कार्नेल मम्मान कोयती काण घेवंक जाय कार्नेल असो म्हणटाना उडास येता दंदुजाच्या करत्यान कार्नेल म्हणलें बरें नांव आसा न्हय गी आनी आतां
तुवें हो नार्ल बेतूंक आसा नार्ल बेचो मात न्ही बरें मागून नार्ल बेतूंक आसा बरें मागून अश्विनाच्या जिविताक बरें आशोंक आसा देखून घरच्या येजमान्याच्या जाग्यार येजमानीच्या नांवी मलगुडो पूत तुज्या हाती नार्ल आनी कोयती दिता मानान आनी गौरवान काणगे ती दोन ताळयो दिव्या कार्नेल दट्टोक कार्नेल दट्टो आमसोर करनाका नवऱ्या बाबा मुखार आपयता अश्विन मुखारे ही हांडी धर ते केशे हांगासर माम बेत्ता नार्ल सकास बेतल्यार पुरो नार्ली जाय म्हाका कोयती जाय तुजो हाती जाय मोगान जैत गी देखून आमसोर करचो नाका सकास बेता वजेचे गोर करपा बेतून म्हणटाय गी हां हां बेत सकास बेत दट्टो लेट जाल्यार ओडणी मामान बेतला नार्ल दिल्या सुरवात या अपूर्बाच्या रोसाच्या कार्या मामाक दोन गट्ट थाळ्यो आमच्या सगळ्यांच्या देव्या मामा दोन्ही ओळी दाखय अश्विन ती ओळी काणगे बळी इल्ले ओळ्या लागी उलोवंक तुका जायत गे अश्विन काणगे नवऱ्या बाबान ओळी काणगे आमी उलोवया न्ही गे हें तुजें जिविताचें सत म्हणटा तो हाच्या भितर पयले भुरगे खंयचे म्हणी जातात गॅरंटीचे डोया चेडून गी पूण तुवें म्हणाजे ह्या दोनी ओळ्यां पैकी तुज्या मोगाचे पसंदीचे ओळें खंयचे सांग म्हाका व्हडल्यान सांग म्हजे रायट हां म्हजे रायट म्हणालो धैरान खंयच्या नवरे न्हेतल्या क्विक सांगू ना चिंतून चिंतून सांगलें आसा आनी तें जावन आसा पळय हाले हाले ओनी बारीक कशी जाली चेडूं भुरगें पयलें जाता जायत गे खुशी जालें वा वंडरफूल दोन गट्ट ताळयो देवी आमी सगळीं दिसता ताणें रायट म्हूण शिदा सांगलें आनी रायट म्हणी आमी ताका देवी रायट म्हणून ताका आपलें रप्प बरयता दसकत घालून थंय वयर जायत गे आनी म्हणटा तुका चेडूं भुरगें जातलें पयलें म्हण आनी व्हिडियो आसल्यार मागीर चेडूं भुरगें जाल्यार आपलें रील वायरल करया जायत गे म्हण कितें सांग कुवाळो कुवाळो हाड आपलें कुवाळो खंय आसा पळया मामा निलुबीस मा मुखार या दोगी जाण हात दिया तुमी नार्ल बेतलो जाल्यार आनी तांकां दोगांक अवकाश ते कुवाड्याक हात दिया पळय दोगी जाण मुखार सांगाता काणग्या तांकांय दोन गट्ट ताळयो देवी आं तुमचे पैकी कोण पयलें कुवाळो कातरता विसोन तुमकां सोडटा दोगी जाण बसचे एकल्यान दोन अर्दां घालची आनी एकल्यान शिरो घालच्यो या घाल मामा दोन ताळयो दिवया पळय आमी आनी एक माम बस दोन शिरो घाल पळया ए मामा बस या मामा की आमच्यो ताळयो दिवया आनी इल्ल्यो घाल मामा जायत गे इल्ली बेसांवां दी मस्त अश्विना घाल तूं घाल तुका कितले मोना घाल तो रावय म्हणटा रावय तूं जायते तूं शिरो घाल ना तूच पुरो गी चार पुरो न्ही आतां हां चार पुरो म्हणटा अश्विन चार म्हणी जावं दी म्हणा मामान बेसांवां तितली आसा न्ही तुका मामाक एरडाची मागी मस्त लायक घेवन एरडून एरडली नाका म्हणालो तो व्हडली चार भुरगीं जावं दी तुमच्या कुटुंबान काजारे जिवितान तर आतां हांगासर नार्ल कांतून ह्या कार्याची सुरवात आमी करया कित्याक हो संभ्रम आमी फुडें गोट्टे भितरले नारळाचे वोळे गोट्टे भितरले नारळाचे वोळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान बागयता गोट्टे भितरले नारळाचे वोळे रुचीक कितले रोसाचे तोळे मोजाई भितर काळीज बोळे मोगाच्या रोसान तान बागयता गोट्टे भितरले नारळाचे वोळे ओ
बायक मेळ्ळे फूल बावले मोगान धरून ताजे फोटो काढया नारायणपाडीचे दिक्के फोटो काडटा जाल्यार काडा जाय ते रप्प निर्मला धाडून सोडा व्हॉट्सअपार दोनी वळे कितें पटी कांताय घेवन हे नवऱ्या बाबा तुका वळे दाखोवंक सांगले नाही कांतोवंक सांगले तुका कांत पळया तुझ्या पोरवा पत्नीक तुवें सांगात दिजे ने पळयले ताळयो दिया अश्विन स्माईल दिवन कांत पळया सगळे मुखार पळय दोन ताळयो दिया पळया निर्मला कळ्ळेंगे नोरो नार्ल कांता म्हण जाय तुगे कळ्ळें कितें जावं दोन ताळयो ताका दिले कांतलो देव बरें करूं अश्विन थँक्यू हां पुरो लागी रावा मामांगा राव चल देव बरें करूं आनी आतां उलो दिता मोगाच्या यजमान बाय कार्मेन बायक हांव उलो दिवन आसा तुवें रोसाची सुरवात दिवंक आसा सुरवात दिता आसतना 3 मुठींनी 3 पोटी नारळाचो सुरो काण घेवंक आसा नारळाचो सुरो म्हणच्या की सगळ्यांनी दिल्लो मोग तुज्या वाटलेंत आसा न्ही गी आनी त्या मोगाच्या जरेकाल हांव तुज्या जिविताक तूं तुज्या पुताच्या जिविताक तूं बरी मागताय त्या देखून हें बरें मागता आसतना तुवें उडास काडूंक जाय कोणायचो न्ही त्रिदा दिसो देव बाप देव पूत आनी देव पवित्रत्म ताच्या नांवान ह्या रोसाची सुरवात कर पयली मूठ देवा बापाक उलो मारून अशें मागी म्हज्या पुताच्या जिविता सर बरें कर म्हण तांतलो रोस पुताच्या हाती आसलेल्या वाटले पिळूंक उलो दिता दोन घट्ट ताळी आसा वास येस परत दुसरी मूठ जिजूक देवा पुताक उलो मारून आनी निमाणी मूठ पवित्रत्म्याच्या सोसायन आनी ताच्या मजातेन पराक्लिताच्या बेसावान तुवें ती करूंक जाय म्हणून उलो दिता ताळयो सावा सगळ्यांचो दिवया आमी देव बरें करूं ओके सगळ्यांनी हांगासर नारळ कांतो रोसाची सुरवात दिल्ली आसा देखून हांगासर सुरवात दिल्ल्या यजमानीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां म्हज्या घरांक मुकलो एक मान दिवंक आसा न्ही गी यजमान्या हांवें एक विचारता तुमच्या वाड्यांत हांगा पेटे ना ते ना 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 ते परत तशीन गेल्या काल खंय आमी वतली वजी हाडली मी आतां माजराचे तूं उपाद्र म्हणटा माजराचे तुगे हांव उडलो वजाड नेताना मुखार सोलून येतलो म्हजी बायल फाटल्यान बांगड्याची मासली बांगडे घालून हाडून येता तितल्या भितर विचारलें येणे वजा व्हरूंक येता रे येता या तुजी मासलेची फुटली हांगा ती वयर केळी आसात केळयाच्या वट्टूर आसूं दी ती तुका थंय फावयता म्हळें पळयतना घरा लागी लागी पावतना तूं आसूं दी तूं एकलो तूं वच म्हणालें आनीक मासली व्हरून गेलें तितल्या भितर या माजरान खंय तान पळयलां गे भडक म्हणून कांटींत उठलें कांटींत उडून बांगडो म्हणून काडून दवला घालें केळे काडून दवता पळय माजर देवा म्हज्या जावंक पुरो न्ही गी कितें बारीक कशी जाली तुमी इतलें वजी हाडलें कोणें हाडलें म्हूण सांगलें गी म्हाका ना हळे आवडून तू सांगले सांगले हांवें लिस्ट काडून गेल्यार न्हवऱ्याचे रोस आज जावन सोना न्हवऱ्याचो रोस जावन सोना देखून 32:30 आमी रोस पुसोवंक आसा वय तशें न्यू स्टार बँड हो मंजूर आसा तांणी रोसाचे बँड वाजयल्यार एक नाचता आमी सीधा कुसना कसून आयचे रोसाची रांदप आमी रेडी करता ओके जाय तिगे जाय जाय तर एक बँड बुकिंग गी सिब्री आमी घाले म्हणटार सगळें ह्या वळेन आसा सकड ये संतू ये मुखार ये ये शायनी ये यजमानी इल्ले बँक हाडली गे हॅलो डान्स करा बडे सगळें मामानी डान्स करचें ए मामा मामा ए मामा तुझे स्टेप्स बारी बरी आहा ये तू फाटल्यान खंय ये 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 दोन मिनटां घालया म्हळ्या या इल्लें डान्स करा ये नाच दुखले हा वा वा करना येवना बाई इल्लें विचार करा हे घरचे यजमान्या हा यजमानीचे नवी ओ म्हणटा ओ जे हाडली होय नारळ कांतलो कुवाळ कातरलो
रोज काढलो रोज पुरा काढलो आणि आता आणि कुजनान वस्तू कामा वय बाताण्याच्या कुंडार काले म्हणे लिपोन दौरले दिल्ले असल्यार बरे आले आमचे यजमानी विशयान आनी यजमानीच्या पुता विशयान सांगचे जाल्यार तांणी पळय सदांय पिंकी पॅशनाची पॉलिसी तांणी पालन करची म्हणजे एक कान गेल्यार आनी एक दितात म्हळ्यार दोगां जाणांक आयल्यात तुमी बरें सुदारसिलां दोगांय किती मान दिवंक कशें येतात आयच्या दिसा आनी दोगांक आपण आडवे जाल्ले न्ही चार जाणांक ना दोगां जाणांक एक खान गेल्यार एक फ्री म्हणून आता आम्ही दोघ आयल्यात आणखी दोघ आयले दोघ खान गेल्यार 2 फ्री मेळना ते मागीर देतात मागीर येजमानी नेवचे दोगांय जाणांक एक आमच्या DSPन सायन घाल्ली दिवचे जायत गे घरचे यजमानी घरचे यजमानी एक काल एक तांबडे तांबडे ओ मसत्वा आम्ही दोघे पिवचे ने हॅलो ताळी असा आवाज या बड्या आमका चलता पाटी घान घेत मागीर ना दिवंक ना आम्ही सीधा या काके बेता दोरा ओन्ने कितें जावं हॅलो ताळयो हे वजेचे गुरुकरामा आमचे यजमानी काहीतरी एवढी म्हणी आगे आम्ही किती मान दिला तुमका वय एक मिनिट हे घरचे यजमानी हे खल म्हूण करतो ना तुला सांगले उदा बोडसून पिवंक का म्हण जायत या खातीर या दोगांय गुरुकारा तर्फेन आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा वैर वैर जरीच्या माथ्यार केल्ला तण वैर वैर जरीच्या माथ्यार केल्ला तण या घरच्या यजमानी तुझे उदार मन या घरच्या यजमानी तुझे उदार मन विवा रे विवा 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 या घरच्या यजमानीक आमी विवा म्हणूया या घरच्या यजमानीक आमी देव बरें म्हणूया या घरच्या यजमानीक आमी विवा म्हणूया या घरच्या यजमानीक आमी देव बरें म्हणूया सांगा विवा रे विवा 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 बतली सोमान दिवन ओज्या घरांक उरव दिल्ल्या घरच्या यजमानीक कार्मेन बायक सगळ्यांक सोदून घट्ट ताळी असो आवाज आसा देव बरें करूं घरच्या यजमानीक या सक्कड या बळ्या घुसना क्या तांबड्या तांबड्या दिला सक्कड बोरसून घुसना घोसून रांद्या या सट्टा या विकी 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 पडकणीच्यो किडी पुरो मरतात गे ते तांबड्या तांबड्या नोडणे कितें जावं देव बरें करूं तुमकां म्हणी जाय इल्लें ना आमकां नाका आमी बी येना नाका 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 आमकां नाका पडकणी ना आमी देव बरें करूं ओके ओज्या घरांक ओज्याच्या गुरकारा मातो कांय ताळयो दिया आपल्या सगळ्या तुम्ही काही तरी रावल्या सायडीक या सटा सटा कशें येता दोन घट्ट ताळयो मोगाच्या मायक आमच्या सगळ्यांच्यो दिवया माय तुजी बेसांवां सदां न्ही तुज्या नातवाचेर आसूं दी म्हण मागता ही मोगाची काणी हय एक किस दी बळ्या एल्लें काड तोपता म्हणटा ती म्हणणे कितेंय जावं पण मायन वचून बसचें न्हवरो बाब वयर वचून बस येवंक जाय जैसन खंय आसाय तूं जैसन मुखार ये पळया एक गरीबर न्हवऱ्याक तूं वयर वचून शेकेन दिवन उठयले ते न्हवरो उठनाका तो भोंवता म्हण आसर उठय घाला घाल लागे पटलून धरा जाय ते आज मात मेळटा पटलून धरूंक तुका तो आनी तशें तसून 2 मिनटां भितर ताका रेडी करचें तुवें रोसाच्या तयारी करी दोगी जाण वचा थँक्यू हांगात रोसाची सर बरें आसा जाल्ल्यान तांकां वचून कस जाता म्हणजे दोगांय जाणां मुखार या मायेन न्हेसून तयार मुखार येवचें नव्या सैऱ्या बगे स्त्रियांनी मुखार हाडच्यो ह्यो वस्तू आनी हांगासर दिवंक जाय एक घडी एक रावा जायत गे सैरी नारामपाडी जावन ती हाडन आयल्यांत मोगान आनी मानान ती दिवंक कशें येतात होरे ताच्या आवयच्या आनी वनयेच्या ते येवचें तुमी दिवचें फोटोग्राफर्स एक फोटो काडूंक उलो दिता तुमी येवन एक फोटो काडवेत सगळ्यांनी तुमी फोटोग्राफराक फोज करून आनी आपणें मुगच्यो इल्लो ताळयो संवास आमी उठोवया बरें मागया बरें आशेवया सान्याची राती
निलेल्या मोळबार तारांचो मेळ सोलोता हावानी तूं हांगा या बुयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळोया मोगायो कुंपासार डिस्को नाचोया लागियो सांगाता मुजगो वाजोया मोगायो कुंपासार डिस्को नाचोया लागियो सांगाता मुजगो वाजोया मोगा तू ये मुजार हो संद्रेम करीता सापारोत संसारांतल्या सुका म्हाका कितेंच नाका तुजो सांगात मेळ्ळ्यार पुरो मोगा तू ये मुजा आरो संद्रेम करीता सापारोत संसारांतल्या सुका म्हाका कितेंच नाका तुजो सांगात मेळ्ळ्यार पुरो म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो संध्याची राती निलेल्या मोळबार तारांचो मेळ सोलोता हावानी तूं हांगा या बुयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळोया संसार गोरेता न्हिदेंत अडकळना काय आमच्या मोदेक हिरा सुबागेची हिरा थंडायेची जायना जाल्यार पुरो फाते संसार गोरेता न्हिदेंत अडकळना काय आमच्या मोदेक हिरा सुबागेची हिरा थंडायेची जायना जाल्यार पुरो फाते म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुजो खंयच्याय वेळा काळार उणो जावंक नजो संध्याचे राती निलेल्या मोळबार तारांचो मेळ सोलोता हावानी तूं हांगा या बुयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळोया हावानी तूं हांगा या बुयच्या तळार मोगाचो खेळ खेळोया येऊनचे सगळ्या मावळ्या लागी उलो देता हांगासर एकच बेसांव तुम्ही दिवंक जाय तुमच्या मगाच्या